सगळे गोंयकारांक खबर आसा की गोंयची परिस्थिती आयज कितें जाता ती आनी गोंय कशें काबार जाता तें, गोंयकार कशें काबार जाता ते. आयज प्रत्येक गोंयकार जागृत जावपाची गरज आसा, फुडाकार घेवपाची गरज आसा, फुडें सरपाची गरज आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो गोंयकारांचो पक्ष आसा, गोंयच्या हिता खातीर वावुरता. आमी तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें आमचे जे काम आसा, रेव्होल्युशनरीज जे काम करता गांवांनी भोंवन गांव राखपाक लागून हें काम खंय ना खंय फुडें व्हरपाक जाय. आनी सगळे गोंयकारांक खबर आसा की येता ते लोकसभा इलेक्शन जें आसा तें आमी कंटेस्ट करपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. आनी दोनूय वाटेन म्हटल्यार नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ह्या दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे कॅन्डिडेटूय डिक्लेअर केल्ले आसा. आमचो नॉर्थ गोवाचो कॅन्डिडेट आसा मनोज परब, तसोच सावथ गोंयचो कॅन्डिडेट आसा रोबर्ट पेरेरा. पण हे इलेक्शन लडपाक लागून आनी इलेक्शन फुडें वचपाक लागून आमकां तुमचो सांगात लागतलो, तुमचो सपोर्ट लागतलो, तुमचो आदार लागतलो. प्रत्येक गोंयकारांनी आयज खरें म्हटल्यार फुडें सरपाक जाय आनी आमचें गोंय राखपाक लागून ह्या रेव्होल्युशनान भागीदार जावपाची गरज आसा. आमी पळयता आसतले गोंय सोंपता, गोंय काबार जाता, आमी खुबशे उलयता फाटल्यान खुबशे उतरांनी तोमडे मारता. पण आयज प्रत्येक गोंयकारांनी फुडें सरले नाल्यार खंय ना खंय आमकां गोंय साल्वार करपाक शकतले. आनी तेकाच लागून आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक तुमचो आदार जाय, तुमचो सपोर्ट जाय आनी तुमचो विश्वास जाय. आतां तुमी पळयता आसतले इलेक्शन लडपाक बारीक गोश्ट न्हू, आनी ते लडटलो नाल्यार तेका फंडूय जाय, तेका डोनेशनूय जाय. आनी हें डोनेशन प्रत्येक गोंयकारांनी आपूण जावन फुडें सरपाक जाय, आपूण जावन मदत करपाक जाय. आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्सा कडेन त्या पुरती म्हटल्यार तुमी पळयलां आसतलें गेले त्या विधानसभा इलेक्शनाक पासून आमचे कडेन कांयच फंड नासलो. तरी पूण लोकांनी जो आमकां आदार दिलो आनी लोकांनी जें डोनेशन दिलें त्याच हेजेर बोवाचेर आमी इलेक्शन लडपाक पावले. आनी तशेंच आतां हेंवूय इलेक्शन जें आसा ह्या तुमच्या मदतीनूच आमी फुडें वयतले, तुमच्या मदतीनूच ह्या इलेक्शनाक आमी जे प्रचार आसा जावं बाकीची जी कामां आसा ते आमी करूं शकतले. सो सगळ्यां कडेन मागता, तुमचे कडेन विनवणी करता की सगळ्यांनी आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक डोनेशन दिवचें, जें करून आमी हें इलेक्शन आसा तें बरे भशेन लडपाक शकतले. आयज तुमी पळयता बाकीचे जितले पक्ष आसा ते मोठ्या उद्योगपती जावं मोठ्या बिल्डर लॉबी, दिल्लीची लॉबी जावं बाकीच्यो खंयच्योय लॉबी आसा तेंचे कडल्यान पयशे उखलिता आनी इलेक्शन लडटा. आमी तशें करिना, आमी प्रत्येक गोंयकारां कडेन उलो मारता. तुमचो विश्वास आमी घेवन फुडें वयता. आयज समज आमकां फुडें आनीक नेटान वचपाक जाय नाल्यार तुमचो आदार लागतलो आनी हें रेव्होल्युशन आमी फुडें व्हरपाक शकतले. सो सगळ्यांक परत एकदां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. पण तुमचो आदार जितलो आमकां मेळटलो तितलो आमी आमचो आवाज आनीक बुलंद करपाक शकतले आनी हें रेव्होल्युशन जें आसा तें घटमूट करपाक शकतले आनी येणारें इलेक्शन हें जिखपाक शकतले आनी लोकांक न्याय मेळोवन दिवपाक शकतले. देव बरें करूं.